जानवाय. जानवाय इतिहासांत वावुरता. आदामांत थावन मोइजेसा मेरेन. चॅप्टर 10. जानवायेन पयल्या मनशाक संवसाराच्या बापायक सांबाळलो तेन्ना ताका एक सुरत रचलोलो. तिणें ताका ताच्याच पातकांतलो वाटायलो आनी संवसारांतल्या सगळ्या वस्तूंचेर ताबो दवरूंक ताका बोल दिलें. पूण जेन्ना एका नश्ट्या मनशान आपल्या जानवायेक रागाच्या किणवान जानवायेक सोडली आनी आपल्याच भावाक जिवेशी मारलो, तेन्ना ताणें आपलेंच निसणटोन केलें. जेन्ना ताका लागून संवसाराचेर बुट्टी आयलोली, जानवायेन ताची राखण केली. तिणें एका प्रमाणीक मनशाक मोल नासलोलें लांकडाचें तारूंक चलोवंक निर्मिल्लें एक पावटी जेन्ना राष्ट्रां एकठांय जावन नश्टेपणान येवजितालीं आनी तांकां घुसपाक गोंदोलाक सांपडायलीं, तेन्ना तिणें प्रमाणीक मनशाक वळखलो आनी ताका देवाच्या फुड्यांत निश्कळोंक सांबाळलो. आपल्या पुताचो मोग दोया आसुनूय देवाचे फर्मावणेक पालो दिवंक तिणें ताका घोटाय दिली. 5 शारांचेर उज्याचो पावस पडोन देव नासलोल्या मनशांचो भस्म जातलो तेन्ना तांतलो पळोवन वेताना जानवायेन प्रमाणीक मनशाक वाटायलो. तांच्या नश्ट्या कर्तुबांचो पुरावो आमकां अजुनूय दिसता. थंयचे पाडे जमनीचो धुंवर भायर सत्ता. थंयच्या झाडांचीं फळां केन्नाच पिकोनांत आनी देवाक मांदिनांत तसल्यांचो एक यादगिरी कशी एक मिठाचो खांबो थंयसर उबो आसा. तांणी जानवायेची बेपर्वा केलोली देखून तांकां कितें बरें आनी कितें वायट तें कळोंक ना. तितलेंच न्हय, बगर तांच्या पातकांचेर विसर पडोंक जायना. संवसाराक आपल्या पिश्यापणांचो तांणी एक यादगिरी दवरली. पूण जानवायेन आपल्या चाकरांक तांच्या तळमळांतले निवारले. प्रमाणीक मनीस आपल्या भावाच्या रागा कडसरलो धांवतना तिणें ताका नीत रस्त्यान व्हेलो आनी देवाची राजवट दाखयली आनी भाग्यवंत वस्तूंची ताका वळख दिली. आपल्या वावरान ताका येस मेळून दिलें आनी ताच्या प्रथिनाचो भरपूर फळ दिलो. ताचे लागीं आसलोल्या वस्तूंची आशा धरून ताचे कडल्यो बोलान व्हरूंक सोदीत आनी ताका पिडापीड दिवंक सोदतल्या मनशां विरुद्ध जानवाय ताचे बरोबर उबी रावली आनी ताका गिरेस्त केलो. तिणें ताका ताच्या दुस्मानांतलो निवारलो आनी तांणी मानलोल्या फासांतलो ताका वाटायलो. खरखोस लढायेन तिणें ताका जैत दिलें. देवाची भक्ती सगळ्या वस्तूं परस अदीक बोल दिता म्हणून ताका कळोन आयलें. प्रमाणीक मनशाक गुलाम कसो विकलो तेन्ना तिणें ताका सोडूंक ना, पूण ताका पातकांतलो निवारलो. ताच्या वांगडा ती कैदी खान्यांत गेली, तिणें ताका सांकल्यांनी सोडलो ना. एका राजाच्या शिवासनाचेर बसयल्या शिवाय आनी ताका पिट्टाले त्या जुलुमी धोनयांचेर ताचो अधिकार दिल्या शिवाय रावली ना. ताका गुन्यांवकारी कोत्तल्यांची फटींगपणां सोबे माजार उक्तीं केलीं आनी सासणीक मान ताका फावो केलो. सुटका. भक्तिवंत आनी निरअपराधी परजेक पिडापीड दितल्या देसांतली वाटायली. ती सर्वेस्पराच्या एका चाकराच्या आत्म्यांत भितोस सरली आनी अजापां आनी खुनां करून त्या भिरांकूळ राजांच्या फुड्यांत उबी रावली. तिणें भाग्यवंत परजेक तिच्या कश्टांचें फळ दिलें. एका अजापांच्या रस्त्यान तिणें तिका वाट दाखयली. तीच दिसाची तांकां सावळी जाली आनी रातभर तांकां नखेत्रांचो उजवाड दिलो. तांबड्या दर्याच्या खोल उदकांतल्यान तिणें तांकां पलतडी व्हेले, पूण तांच्या दुस्मानांक तिणें बुडोवन मारले आनी दर्याचे
पोटांतलीं तांणी मोदीं भायर शेवटिलीं हे तोरेन प्रमाणीक मनशांनी देव नासलेल्यांक लुटले. सर्वेस्परा तांणी तुज्या पवित्र नांवाची वाखाणणी केली. तांणी एकाच ताल्यान तुज्या राखणदार हाताक परखणलो. कित्याक जाणवायेन मनशांची तोंडां उगडलीं आनी भुरग्यांच्यो जिबो स्पश्टपणी उलोवंक लागल्यो. देवाचें उतर हें.